जायत्यो समस्या आहा त्यो पळयल्यो आनी खुबश्यो समस्या सोडोवपाचे बाबतींत तो प्रयत्न करता. तुम्ही पळयात आयज शिवोलेन भोंवपाक वचून जायना तेन्ना हेल्थाच्या बाबतींत प्रॉब्लेम आहा, उदकाच्या बाबतींत प्रॉब्लेम आसा, खंयसरूच लोक सातिस्फेद ना. आनी काल जो कोविडाचो महामारी येयली तेतून जर लोकांची सामकी झालत पूण प्रत्येक हेतून शिवोली ब्लॉका मार्फत जाता ती हळू लोकां पर्यंत पावपाचो प्रयत्न केल्लो आसा आनी ते चडशे काम करपाची तांकां इच्छा आहा. हें काम पळोवन शिवोलेचे भाव आमचे तांकां खरेंच काँग्रेस फाल्यां जिखतली अशी आशा बाळगता. आनी म्हाका ही ल्हानशी 2 उतरां उलोवंक दिल्ल्या बद्दल हांव ब्लॉकाचो सर्व सरकार गोंयच्या जनतेच्या विरोधात आसा. गोंयच्या 4-8 वर्सांत फाटल्या सरकारचो आनी कॉमन मनशाक जे विकास करपाचो आसा तो करपाक ते सबसे अपयशी ठरल्या. आनी म्हणून हालींच आमचे डायनॅमिक लिडर जेका गोंयच्या राजकारणांतलो एक्सपिरियन्स आसा, जे गोंयांत पयले सीएम जाल्या आनी जेणे कालच्या 2017च्या इलेक्शनात काँग्रेसीक एक मोठी भरारी दिली आनी 17 आमदार निवडून हाडले. ते मानस बाब विजय भाले आमच्या मध्ये आसा. ते काँग्रेसीन आनी गेले तृणमूल काँग्रेसीन गेले 2 दिसां पयलीं ताणें एंट्री केला वेस्ट बेंगॉलची जी सीएम आसा माय ममता दिदी तांच्या मध्ये तांच्यांनी जी एंट्री केली त्या एंट्रीच्या उपरांत ताणें जी पणजे कॉन्फरन्स घेतली तुमी सगळ्यांनी पळयली आसतली आनी तातूंत भारतीय जनता पक्ष हाताळ्यान गेला, तांचे लिडर हाताळ्यात आनी म्हणून आमी आयज थारायला त्याच्या उपरांत एक मान्य मतदारसंघात जे काँग्रेस सरकार टोटल काँग्रेस पक्ष जो आसा ज्यांनी विरोधी पक्षाची भूमिका योग्य तरेन निभोवपाक जाय आसली, विरोधी पक्षाची भूमिका सगळ्या गोंयच्या लोकांक वचून जी सांगपाक जाय आसली तें करपाक ते सारकें जालें ना आनी रुलींग पार्टी सुद्दां डेव्हलपमेंट करपाक गोंयच्या लोकांचे शकले ना. आनी अशा कंडिशनाचेर आमी आयज आमची एक ल्हानशी प्रेस कॉन्फरन्स आयज आमच्या मध्ये जे हांगा तृणमूल काँग्रेसीन जॉइन जातले ते तुमी जाणा. हांव तेंचें नांव तुमकां सांगता. हनुमान पंचायतीचे एक्स सरपंच आनी त्यांनी बरेच मांद्रे मतदारसंघात जेका सगळे वळखतात आनी आता जो स्टँडिंग म्हणजे पंच आसा तो डॅनियल डिसोजा ताच्या मध्ये आसा. हांगा आमचे एक सोशल वर्कर चिंतामणी पोळजी आसा ते हांगा जॉइन जातले. ताच्या उपरांत हांव मागता चिंतामणी जो थंय बसलो आसा तेणी प्लीज स्टेजीर वचूं म्हणून. चिंतामणी पोळजी. गोंयांत एक परिस्थिती बिकट चल्ल्या. एडमिनिस्ट्रेशन खालावलं, इकॉनॉमिक एक्टिविटी पिड्ड्यार जाल्या आनी एक वातावरण दूषित जालें. आनी हें दूषित वातावरण जर सारक्या रुळार हाडटलो आनी हें एडमिनिस्ट्रेशन जें घसरलां तें जर रुळार हाडटलो जाल्यार एक पक्ष जाय जाका निर्धार आसा आनी इच्छाशक्त आसा. आनी निर्धार आनी इच्छाशक्त कित्याक बीजेपी सरकाराक घरात हाडटा. आनी बीजेपी सरकार जर घरात हाडटले जाल्यार निर्धार आनी इच्छाशक्त आशिल्लो पक्ष एकूच दिसता आनी तो म्हणजे तृणमूल काँग्रेस पक्ष. आता राष्ट्राच्या मळार सुद्दां जर पळयलें जाल्यार एकूच नेतो असो आसा जो मोदीक टक्कर दिता आनी मोदीक पळोवंक शकता आनी तो म्हणल्यार ती म्हणल्यार ममता दिदी. अशी परिस्थिती आता दिश्टी पडटा आनी ह्या परिस्थितीक आमी जर कितें म्हणटा ते बीजेपीक मात करतले जाल्यार ताका एकूच पर्याय आसा तृणमूल काँग्रेस. कित्याक तृणमूल काँग्रेस इलेक्शनाक फक्त फायट दिना पूण फायट दिवन जिखपाक शकता आनी जिखता. हे वेस्ट बेंगॉलान सुद्दां पयर दाखोवन दिला. काल बाय इलेक्शन पयलींच्या इलेक्शनाक कितें कशी झगडली अख्ख्या मोदी शहाच्या कंबायनात कशी तिणें सरकार हाडलें आनी काल सुद्दां बाय इलेक्शन कशी जिखली हें सगळ्यांक खबर आहा. हांव चड वेळ घेना पूण हांव तुमकां फक्त सांगता कित्याक लुईजीन सर उलयतले एकूच सांगता की तृणमूल म्हणल्यार ते 3 मुळां माती आनी मनुष्य. म्हणजे कितें ही आमची सृश्टी, माती म्हणल्यार ही आमची भूंय आनी मनीस म्हणल्यार मनीसपण. ह्या 3 गोश्टींचो आमी प्रिजर्व करपाक जाय, प्रोटेक्ट करपाक जाय. आनी तृणमूलाची आयडियोलॉजी ही सगळ्यांक बरोबर घेवन लोकांची उदरगत करप, राज्याची उदरगत करप, देशाची उदरगत करप. इतलेंच सांगून हांव आज डॅनियल बाब आनी संतोष बाब तांच्या वांगड्याचो जॉइन जाता. बरें दिसता
आमचे इश्ट आणि दोन उतरां म्हजी सोंपयतना कित्याक विजीत सर वयतले आनी तुमकां संबोधीत करतले तुमी सगळे आयले म्हणून देव बरें करूं। और आभार प्रकट करना चाहता हूँ कि आज हमारा मंच पे भूतपूर्व चीफ मिनिस्टर ऑफ गोवा बनर्जी और ऑल इंडिया तृणमूल कांग्रेस के ऑल इंडिया सचिव सांसद अभिषेक बनर्जी ने मुझे भेजा है इधर। myself is Gautam Dev. I'm two-time cabinet minister था government of West Bengal under Mamata Banerjee. Now I am working as chairman Municipal Board of Administration, Siliguri Municipal Corporation, as good as mayoral post over there, दार्जिलिंग डिस्ट्रिक्ट के अंदर। तो हम लोग इधर पे आए, आपको हम लोग स्वागत करना चाहता है। जो बुजुर्ग इधर पे वेटरन जर्नलिस्ट संतोष मंगलकर और डैनियल डिसूजा, भूतपूर्व सरपंच एंड सेक्रेटरी सेक्रेटरी एंड ब्लॉक प्रेसिडेंट और बहुत सारे इम्पोर्टेंट फंक्शनरीज सोशल एक्टिविस्ट तृणमूल कांग्रेस में शामिल होना चाहता है ममता बनर्जी के लीडरशिप में। तो हम सबको बहुत बहुत स्वागत हमारा पार्टी से। तृणमूल कांग्रेस हम लोग बहुत सीरियस है अबाउट फॉर्मेशन ऑफ पार्टी ओवर हियर। आप लोग का सबकी जानकारी है कि कुछ दिन पहले हमारा गोवा का वन ऑफ दी मोस्ट influential leaders, former chief minister Filipe साहब हमारा पार्टी में शामिल हुआ कलकत्ता में। और इधर में हम लोग चाहता है कि गोवा का जो अस्मिता है, गोवा का जो अभी सिचुएशन एट द मोमेंट चल रहा है, उस सिचुएशन में तृणमूल कांग्रेस गोवा का इधर के सारे जो इम्पोर्टेंट फंक्शनरीज है, आम जनता है, उन लोग को लेके हमारा पार्टी आगे बढ़ना चाहता है। और थोड़ा पहले थोड़ा माँ माटी मानुष ये हमारा टैगलाइन है। माँ मीन्स मदर, माटी मीन्स सॉइल, लैंड एंड मानुष मीन्स पीपल। इसको लेके हम लोग काम करना चाहता है और एक का काम है इधर में। इसके पहले भी हमारा दूसरा लीडर्स लोग एपी और फॉर्मर इंडियन फुटबॉल कैप्टन वो भी आया था। आज हमारा साथ और एक फिल्म एक्टर मैंने शोम वो भी आया और दूसरा कार्यक्रम में है गोवा में। तो हम लोग आपका बहुत बहुत आभारी हुआ। संतोष अंजेकर Mudeish, Fabianis, Knight, Vijay Mario Pinto, आमचे सोयरे, आपले मंत्री बाब गौतम देव, आमचे जे नवेच गोवा तृणमूल काँग्रेसाक भितर सरले बाब डेनियल डिसोजा, बाब संतोष मंगलेकर, बाब चिंतामणी फौजी,
बेनेडिक्ट फेर्नांडीस हांगा आयिल्ले आशिल्ले आमचे भाव भयण्यो मोगाळ भयणां भाव हो प्रेस कॉन्फरन्स ह्या मांद्रेम मतदारसंघात घेवपाक एक कारण आमकां गोवा तृणमूल काँग्रेस आख्या गोंयांत जावं उत्तर गोंय दक्षिण गोंय ईस्ट वेस्ट कोस्ट सगळ्या लोकांच्या दारा मेरेन पावपाची गरज आसा कित्याक आमचो स्लोगन प्रजा इज राजा पीपल आर द मास्टर्स वी मस्ट सर्व देम आनी आयज जेन्ना आमी भगवती देवीच्या पांयासर हाजीर आसात देवीचे आशीर्वाद मागून आमचे कांय भाव जे लीडर आहात तांकां गोवा तृणमूल काँग्रेसान भितर घेतलेले आहा आनी देवीचो खरेंच म्हणल्यार तांचे आशीर्वाद आसतलो आनी तांचे मार्फत आनीकूय कांय लीडर आमच्या पक्षान भितर सरतले तुज्या एक समज जाता हे दिसांनी जे फोन येतात लोक मेळटात 7 तारीख सावन आमचें एडमिशन पुराय सुरवात जातलें आनी हें इतलें जातलें की इट बी लायक ए वॉल्कॅनिक इरप्शन आनी वॉल्कॅनिक इरप्शन अशें म्हणटा हांव की आयज तुमी कडेन विचारतले गोंय तृणमूल काँग्रेस कित्याक गोंय आनी गोंयकार कठीण परिस्थितींत आहा गोवा इज सफरिंग गोंयांत आमी बदल हाडपाची गरज आसा गोवा नीड्स अ चेंज कित्याक आमी पळयला फाटल्या 8 वर्सां 9 वर्सां 10 वर्सां गोंयांत ऑपोजिशन ना गोंयांत विरोध पक्ष ना आनी गोंयांत एक क्रेडिबल ऑल्टरनेटिव्ह ना आनी तेच पासून गोंयकारांक कसलोय तरी पर्याय ना आनी तेका लागून आमी चिंतले की नवो सकाळ नवी चळवळ गोंयांत सुरवात करपाची गरज आसा गोंयांत सगळ्या वाटांनी संकट आयिल्लो एक भशेन आमच्या देशांत सगळ्या वाटांनी संकट आयिल्लो आमची अर्थीक परिस्थिती इकॉनॉमिक मेल्टडावन जावं गोंयांत जावं देशांत बेकारी संकट अनएम्प्लॉयमेंट क्रायसिस इतलो पावलो आहा की फाटल्या 1.5 वर्साक उणे 125 मिलियन नोकऱ्यो गेल्यो जावं डिमॉनिटायझेशन जावं कोरोना व्हायरस people have lost 125 million jobs all over the country तुम्ही पेपराचेर आज वाचला आसतले there is a fuel petrol crisis पेट्रोलचो दर 100 रुपया वयर पावलो आज पेपराचेर वाचला आसतले तुम्ही there is a farmers crisis 8 farmers lost their life yesterday the son of a BJP minister took the car over the farmers who were agitating there is a bank crisis there is a rupee crisis there is a GDP crisis there is GST crisis from economic meltdown it has gone to coronavirus lockdown याच भागात आमी पळयत आसतले बाबा डॅनियल म्हाका सांगतालो हांगा बरो धंदो उद्योग चलतालो पूण फाटल्या 1.5-2 वर्साक उद्योग धंदो ना कांय लोक धंदो करून आपले 5 रुपया हाडले ताचो कुटुंब ताचेर हे जालो आजो धंदो उद्योग टुरिजम सगळें बंद जाल्लें आहा आनी देखून
आज जेन्ना एक सुरवात जाता कांय आमचे लिडर बाब कॅनेडा सारखे बाब संतोशा सारखे बाब चिदामणी सारखे बाब पेनिट्रा सारखे भितर सरता. This is just a beginning. We are just taking even one person joining inside. It is for us a matter of pride. मुझे एकच मागणे पडत. There is a difference in Trinamool. There is a difference in other parties. Other parties which ruled though I don't want to mention them, but other parties like BJP, Congress. तुम्ही घरात बसून पॉलिटिक्स करपाक जावचना. आमचे मुखार there is a shining example, Didi. She has been chief minister for the last 3 terms. Every time her margin increases. She has just one estimate, the highest one. So, was a मूळ आयज तान तुमचे कार्य, तुमचे काम, तुमचो वावर लोकांच्या दारामेरेन वचपाक, लोकांचे प्रश्न, लोकांच्यो अडचण्यो, लोकांची मागणी आयकून घेवपाक खुबशे शिकिल्ले तरणाटे बेकार आहात. जो तर ह्या सरकारान सांगिल्लें की हजारांनी जॉब दिलो म्हणून फाटले 10 वर्सांत कोणाकूय जॉब मेळ्ळे जाल्यार सामकें. That will decide afterward, not now. But are you interested? Yes, sure. I am interested, but I have to work first and show the party that really we have a majority of the people to be capable. 7 तारखेर 8 तारखेर सुरवात जातली. खबर आसतली ते दीस मातशे कठीण दीस. आनी ताजे उपरांत we will try to find out the aspirations, the problems and the demands of the people. Village wise, constituency wise. So I would like to have your inputs from the public. What are the problems in this constituency? What are the expectations of the people in this constituency? What are the aspirations of the people in this constituency? And how best we can work out. हांव आयज सांगूंक ना फुकट दूद दितलो, लायट दितलो. We have got a battalion of economists, battalion of people who know politics, and we are going to work out the mission, the vision for Goa. Because आमचो जो ह्या फक्त गोंयकार, गोंयचो उदरगत, गोंयचो सुदारप, गोंयचो विकास आनी गोंयचो फुडार दवरप. आमी जो हो प्रोग्राम आयज दवरलेलो तृणमूल काँग्रेसीक भितर एंट्री मारपाक, ही आयज आमी एक सुरवात केल्ली आसा. आयज मांद्रे मतदारसंघांनी इतलें आमचेर अपमान जाल्लो आसा, हें पळयल्यार आमकां थारो जायना. कित्याक 25 वर्सां जालीं, पार्सेकारान 15 वर्सां काडलीं, सोपटेन 10 वर्सां काडलीं. आमची कितली उदारगत जाल्ली आसा, कितले जॉब आमकां मेळिल्ले आसात. पाणयाचो प्रश्न किसच आमकां सॉल्व जाल्लो आसा, हेचो कांयच आमकां परिणाम आजून मेळना. पूण आयज आमकां अशें दिसता, आमकां काँग्रेसूय नाका आनी भाजपूय नाका. तृणमूल काँग्रेस आमकां नवो पक्ष हाडून ह्या मांद्र्याचो विकास कसो करपाक जावो ती आमकां गांवांतसून आमकां एक संदी आमकां मेळटली म्हणून आमी आशेन रावता. कित्याक आयज लोक मांद्रा मतदारसंघांतले भियातात भायर सरपाक. भायर सरल्या उपरांत ताका कितें जाता की दबाव येता. तांची खीं वयतले, कितें करतले, कोणा लागीं वयतले, कोणा लागीं मागतले म्हणल्यार तांकां वाली ना. जे BJPन आयज 25 वर्सां मांद्रा मतदारसंघान हें पळय धरून दवरलां, तें कशेंय करून आमी बल्दी करूंक जाय आनी हांकां नाच करूंक जाय. तरूच आमकां मांद्रे मतदारसंघ हो सुदारतलो, नाजाल्यार सुदारपाचो ना.
पूण म्हाका एक सांगपाचें आसा तृणमूल काँग्रेसीक जे आमी जॉयन जाल्या ही जरूर सीट आमी तृणमूल काँग्रेसीक दितल्यो ही आमकां ठामपणे विश्वास आसा कित्याक ह्या दोनूय पक्षांक विटलेले आसात लोक पूण लोक इतलेच भियेतात ते रिवेंज घेतात म्हणून आनी हे रिवेंजाक आमी कशेंच भिवचो ना आनी हेका तोंड दिवन फुडें सरोन आमी मांद्रेचो विकास पळय कितें आसा तितलो ह्या आमच्या लिडरांक घेवन लुझीन बाब हो आतां आमचो आतांचो न्हू हेका हो जाली 40 वर्सां पासून वळखता पूण आयज तेणेन आमकां एंट्री दिवपाक आपणाचो हात लायलो तूं वच फुडें दानियल आमी येता तुजे फाटल्यान आमी आसा सर फुडें म्हणून आमी आतां फुडें सरल्या आनी हो आमी विकास तृणमूल पक्षाच्या आदारान जायतो करतल्यो आनी दाखोवन दितल्यो की खरें आमी कॅपेबल आसा म्हणून तो विकास करपाक देव बरें करूं. जरूर काम करतले तृणमूल काँग्रेसचे आणि काँग्रेस जो तृणमूल काँग्रेस जो आसा त्या पक्षान आमी मान्याने बरोच रेस्पेक्ट करून दितले आतां हांव तुमकां ह्या जाग्यार आमी आयज जरी कमी आसले आयज जरी आमच्या मदीं सगळे लोक आसले कमी जरी आसले तरी मान्य आमी जरूर तृणमूल काँग्रेस विजयतले